मुंबईन रावतल्या सगळ्या मोजा गोयकार भाव भयणाक मुझो माई मोगाचो नमस्कार। हांव आली शिंदे मोर्शी दाखयल्या उपरांत म्हजो सॉरी तियात गोंयच्या साबार सुवातांचेर 40 आनी 3 प्रयोग केल्या उपरांत आतां मुंबय शारांत हांव म्हजो हो तियात घेवन येता आनी हो म्हजो तियात तुमी व्हडे संख्येन पळोवंक येतल्यात म्हणून आदी फुडें आस बाळगिता। सॉरी ह्या म्हज्या तियात्राक कला अकादमी तियात्र स्पर्धेंत पयलो इनाम फावो जालोलो। तशेंच पॉप्युलर तियात्र स्पर्धा जी तियात्र अकादमी ऑफ गोवा हांणी घडून हाडलेली तातूंत आमकां दुसरो इनाम फावो जाला। तशेंच जायते साबार हेरूय इंडिविज्युअल प्रायजीस आमकां फावो जाल्यात। हो म्हजो सॉरी तियात्र मुंबय शारांत 3 सुवातांचेर जावपाचो आसा। पयलो मीरा रोड हांगासर 30 तारखेर सप्टेंबराचे सांजेच्या 6:30 वरांचेर सेंट जोजफ चर्च हॉल हांगासर जातलो। तसोच दुसरो प्रयोग दुसरो शो पयलेर होयतुमराचे सांजेच्या 2:45 वरांचेर 2:45 PM रंग शारदा बँड्रा हांगासर जातलो। आनी ताचे उपरांत रोखडोच रात्रीचो त्याच दिसा 1 तारखेर होयतुमराचे 8:15 सवाय 8 वरांचेर यशवंत हॉल माटुंगा हांगासर तुमकां पळोवंक मेळटलो। सजमतां तुमी मुंबयकार व्हडे संख्येन येवन म्हाका आदार आनी तेंको दितल्यात म्हणून, कित्याक पयलेच फावट हांव ह्या तुमच्या मुंबयच्या शारांत हो म्हजो सॉरी तियात्र दाखोवंक येता। ही आमची गोंयची परंपरा, तियात्र म्हणल्यार आमची गोंयची परंपरा, ती तुमच्या हातांत आसा। आमच्या गोंयकारांचे जे ऑडियन्स आसा तांच्या हातांत आसा आनी तुमी व्हडे संख्येन ही आमची परंपरा, ही आमची मायभास सांबाळूंक हाजीर जातल्यात म्हणून आदी फुडेंच हांव आस बाळगितां। आनी सगळ्यांक तुमकां आनीक एक फावट काळजाचे कलयेकतान सगळ्या म्हज्या आर्टिस्टांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू वेरी मच।